तुमकां सगळ्यांक गुड मॉर्निंग. हांव रंगनाथ कर्साळकर जो आसा तो ताका हांव धन्यवाद म्हणटा की तेणी आमकां सावंड सिस्टम दिलेली आसा. ताका हांव खऱ्यांनीच धन्यवाद म्हणटा आनी फुडें तेणी आमकां अशेंच सहकार्य करचें. आनी ते कडेन आनी कांय प्रपोजल घातला की CSR अंडर आमकां आमच्या पेडण्या पुलीस स्टेशन जुडिक्शन CCTV इन्स्टॉल करून तेणी ते बेगिना जातलें म्हणून आमकां एक प्रॉमीस केल्लेलें आसा. आनी अशेंच तेंच्यांनी आमकां फुडें सहकार्य करचें, आमकां मदत करची. हांव ताका देव बरें करूं. थँक्यू. आमचे साऊंड सिस्टम हँड ओव्हर करपाच्या फंक्शनाक आमच्या वांगडा उपस्थित आसात आमच्या पेडण्या पुलीस स्टेशनाचे PI आदरणीय श्री मुखरे सर, तसेच आमचे तेंचो स्टाफ आनी म्हजे मित्र म्हाजे बागेन. आयज म्हाका खूब उमेद दिसता की तांकां जें हांवें प्रॉमीस केल्लें साऊंड सिस्टम हँड ओव्हर करतना ती योग्य टायमाचेर म्हाका दिसता तांकां मेळ्ळें कशें जालें. हे गणेश चतुर्थीक तेंचे सार्वजनीक तेंचो गणेश चतुर्थी आसता पुलीस स्टेशनाचो आनी त्या निमतान हें जें हांवें तांकां जें प्रॉमीस केल्लें तें फुलफील जाल्लें कशें दिसता. हांव ह्या निमतान ह्या आमच्या गणेश चतुर्थीचे सगळ्यांक शुभेच्छा दिता. आमच्या पेडण्या तालुक्याकय तशेंच गोवाभर सगळ्यांक आमच्या जी जिल्हा परिशदाच्या वतीन शुभेच्छा दिता. ह्या म्हाका साऊंड सिस्टम दितना म्हाज्या चीफ एक्झिक्युटीव ऑफिसर जो आसा तेचें आमकां खूब सहकार्य लागिल्लें आसा. तेंच्यांनी ही रिक्वेस्ट म्हाजी योग्य टायमाचेर फुलफील केल्ली आसा, म्हणून म्हाका हें हँड ओव्हर करपाक टायमींग जाल्लें आसा. तशेंच तेंचे जे रिक्वायरमेंट आसा हें म्हाका CSRच्या अंडर आतां आमी घातलेलें आसा ते प्रपोजल. आनी ते CCTV सगळे म्हाका दिसता आमचे जे एंट्री एक्झीट पॉयंट आहा पेडणे तालुकाक ते आमकां कवर करपाक आमची विजन आसा. आमी ते प्रोसेस चालू केला कळ्ळें. आनी येता त्या टायमार म्हाका दिसता आमचे झेडपीचे परत डिसेंबरान इलेक्शन आसा तेचे पयलीं म्हाका दिसता ते जाल्या पुरो अशें हांवूय मागता. आयज गणेश आमी पुजन करतले तेचे कडेन देव ईश्वर चरणी मागता की तेंचे बेगींतल्या बेगीन हें काम जावचें आनी आमी जो क्रायम आसा तेचेर कंट्रोल जावपा सारकें आमच्या हातून जर तांकां कितें सहकार्य लागवात जाल्यार आमकांय बरें दिसतलें. आनी हें सगळें करता आसतना आमी जेन्ना आमकां फंड अवेलेबल जाता तेतून आमचे आदरणीय मुख्यमंत्री आसता की तेंचे थ्रू ते फायनान्स मिनिस्टर आसल्या कारणान ते आमकां फंड दिल्या उपरांतूच हें आमची कामां जातात. हांव तेंचे आभार मानता कित्याक समज तेंच्यांनी वेळोवेळी आमकां जेन्ना त्या फंडाचे जे रिक्वायरमेंट आसा ते तेंचे कडल्यान पावता आनी ताका लागून आमी ही आमच्या समाजाची जी कामां आसात ती फुलफील करूंक शकता. हांव परतून एकदां सगळ्यांक ह्या गणेश चतुर्थीच्या शुभेच्छा दिता. आनी हे जे आमी जे हँडओव्हर केला ते आमी म्हणटा तेंचे पर्यंत सुपूर्द करता आनी म्हाजी दोन उतरां सोंपयता. देव बरें करूं.